उल्हास राजू सालकर सर त्यांच्या हातान या बसीची उतरावण जाता। सगळ्यांनी नेटान ताळी मारून त्याचे उतरावण करचे। एव्हरीडे 2 बस यो गुड ना किरण मार फोन तशें आज मार्गशिर्षातलो दुसरो बेस्तार आणि स्वामी समर्थाच्या सगळ्या भक्तांक एक गिफ्ट मेळिल्लें आसा आमच्या सरकारा कडल्यान। आमचे जे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा मोविन गुदिन्हो सर, आमचे KTCचे चेअरमॅन उल्हास तुयेकर सर, कृतेश गांवकर, कृतेश भाई, आमचे बाकीचे KTCचे सगळे जे स्टाफ आसा तांकां सगळ्यांक परबीं, कित्याक ही सेवा खूब तेंपाची लोकांची मागणी आशिल्ली आनी डायरेक्ट बस सगळ्यांकूच जाय आशिल्ली आनी ती आज जाल्या म्हणून आज खरेंच बरें दिसता। करता KTC बस स्टँड आणि KTC आमचे वाहतूक मंत्री बाब श्री मोविन गुदिन्हो ज्यांच्यानी ही आयज बस सेवा चालू केलेली आसा वास्को ते अक्कलकोट। तसेच आमचे चेअरपर्सन आसात हांगा बाब आमचे उल्हास तुयेकर, त्यांचेही अभिनंदन करता। त्यांच्यानी खूप प्रयत्नांनी हे आयची सेवा चालू केलेली आसा। तसेच आमच्या मदी आसात आमचे MLA बाब दाजी सालकरजी, तांकांय हांव धन्यवाद दिता आयज ही बस सेवा सुरू करपाक हांगा हाजीर रावले म्हणून। आयज खूप बरें दिसता की खूप वर्षाची डिमांड आशिल्ली। बाब अमोल हांगा आसत जाल्यार म्हाका खबर ना, MS कॉलेजी कडेन रावता, ताणें खूप आतां परिश्रम घेतलेले आसा, सगळ्यां कडेन कॉन्टॅक्ट करून सगळ्यांक एकठांय हाडून खूप म्हाका तेचें नांव आज उल्लेख करूशें दिसता की ताणें खूप प्रयत्न केलेले आसा, तेचे खूप त्रास घेतलेले आसा हे चालू करपाक आनी हेका साथ दिलेली आसा ते आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आमचे बाब मोविन गुदिन्हो यांच्यांनी, तशेंच आमचे बाब उल्हास तुयेकर यांच्यांनी खूप साथ दिलेली आसा म्हणून आयज ही सेवा घडून हाडटा। ह्याचे एकूच कारण असलेले की पहिली वास्को ते सोलापूर बस आशिल्ली 7 सुट्टली ती, पण सोलापूर ते अक्कलकोट वचपाक मागीर लोकांक त्रास जातालो कित्याक बस चेंज करची पडटाली। कित्याक हांव 15-16 वर्सां पयलीं हांव ह्या बसीन वतालें, म्हाका खबर आहा कितले त्रास जाताले ते। सो आतां डायरेक्ट अक्कलकोट, कित्याक आयज ब्रेस्तार जशें आतां दाजीबाईन सांगला तशें दत्ताचो वार आयज ब्रेस्तार आसा, दत्ताचो वार आसा, मार्गशिर्षातलो पयलो गुरवार आसा, तेका लागून एक खऱ्यांनी एक बरी गजाल आसा की जे अक्कलकोट श्री स्वामी समर्थ यांचे जे भक्त आसा तांकां आयच्या दिसा ही परबी मेळिल्ली आसा आनी एक तांकां भेट कशी मेळिल्ली आसा। ताका लागून समस्त सगळे KTC बस स्टँडाचे KTCचे सगळे डायरेक्टर्स, चेअरपर्सन, तसेच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बाब मोविन गुदिन्हो यांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता आणि सगळ्या भाविकांच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा। आजच्या बऱ्या दिसाक हो बरो कार्यक्रम घडून हाडला आसा आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर श्री मोविन गुदिन्हो, तशेंच आमचे चेअरमॅन श्री उल्हास तुयेकर, हांव हांकां खरेंच धन्यवाद म्हणटा कित्याक आयज हो जे रूट आसलो, ही जी बस आसली वास्को टू अक्कलकोट, हो लॉंग पेंडींग डिमांड आसलो लोकांचो आनी आयच्या दिसाक हो आमच्यान स्टार्ट जाता म्हणटा हांव खरेंच वास्कोकारांनी ह्याची सेवा घेवची, ही बस स्टार्ट जाल्या त्या प्रमाणे। आनी आमी कितल्योश्यो बसी हाडल्या, 50 बसी हाडल्या, तातूंतल्यो 2 बसी पयलीं आमी वास्कोन घातल्या अक्कलकोट वचपाक। तशेंच आनी बाकीचे कडेन खंय डिमांड आसा थंय आमी घालतले आनी लोकांनी ही सेवा घेवची ह्या बसींची। की आज वास्को टू अक्कलकोट डेली बस सर्वीस ही सुरू जाता आनी ताच्या खातीर हांव सगळ्यान पयलीं अभिनंदन आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविन सराचे करता, तशेंच उल्हास तुयेकर सर, कृतेश गांवकर आणि प्रभाकर गांवकर, KTCLचे सगळे डायरेक्टर, व्हायस चेअरमॅन ह्या सगळ्यांक
कित्याक ही हो डिमांड खूब तेंप म्हणजे वास्कोच्याच लोकांचो न्ही तर गोंयच्या लोकांचो आशिल्लो की डायरेक्ट बस सेवा ही अक्कलकोट वास्को टू अक्कलकोट जावची म्हणून, जेणे करून जे भावीक हांगा ह्या वाठारांत रावता नाजाल्यार गोंयभरांत रावता तांकां डायरेक्ट वचपाक आनी अक्कलकोट स्वामी महाराजाचें दर्शन घेवपाक बरें पडचें म्हणून. आनी कितलो बरो योगायोग आसा, आज मार्गशीर्श म्हयन्यांतलो आज बेरेस्तार आनी बेरेस्तार दिसा आज ही बस सेवा सुरू जाता. त्या खातीर सगळ्या आमच्या भाविकांच्या वतीन हांव मोविन सर, उल्हास तुयेकर सर, कृष्णेश गांवकर आनी प्रभाकर गांवकर आनी बाकीचे सगळे डायरेक्टरांचे देव बरें करूं म्हणटा की ताणें आमचो रिक्वेस्ट मानलो आनी हे सगळे गोंयाकारा खातीर आमच्या भाविकां खातीर डायरेक्ट बस सेवा केली, जेणे करून एका हांगा बसले आनी दुसऱ्या दिसा डायरेक्ट देवाच्या दर्शनाक ते पावतात. आनी त्या खातीर ही एक खूब बरी सोय. जशें सरान सांगलें, हो सरकार जो आसा हो सगळ्यां खातीर आसा आनी सगळ्यांचो विचार करून हे करता. सरान जशें सांगलें एक्सपोजिशनाक आमी 30 गाडयो दिल्या, हाजे पयलीं EV गाडयो खूब आमी सरकारान हाडिल्ल्यो आसा मोविन सराच्या प्रयत्नान, आनी हाजेय फुडें म्हाका दिसता 100 ते 150 गाडयो आनी प्रपोजल मोविन सरान काडला. आनी हातून दाखयता कितें की सरकार सामान्य जनतेची चिंता करपी सरकार आसा. आतां ह्यो 50 गाडयो आयल्या म्हणजे खंय खंय डिमांड आसा नाजाल्यार खंय शॉर्टफॉल आसा, खंय लोकांक पावना, गांवांनी खंय खंय पावना, तो चेअरमॅन आनी बाकीचे डिपार्टमेंट घालतले. आनी हो सरकार सर्वसामान्याचो सरकार, जनतेचो सरकार हें दाखोवन दिता आनी सगळ्या धर्माचो जातीचोच हो सरकार आसा. ताच्या खातीर हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी ह्या भाविकांक तुमकांय अभिनंदन करता की आयच्यान तुमकां जी तुमची इतली वर्साची मागणी आशिल्ली ती पुराय जाली. आणि आमचे ह्या नवीन बसीच्या उद्घाटनाक आमचे मदीं आमचे गोंय राज्याचे वाहतूक मंत्री मोविन सर, तशेंच आमचे दाजी साळकर MLA, कावन्सिलर आसा, तशेंच आमचे वायस चेअरमॅन कृतेश, उज्ज्वला, तशेंच प्रभाकर डायरेक्टर, तशेंच आमचे MD पुंडलीक खोर्जवेकर, बाकीचे कदंबाचे स्टाफ आनी हांगा जमलेले सगळे मोगाळ भावन खूब बरें दिसता की आमची ही बस आयजूच सकाळी रेडी जावन येयली आनी आयजूच तेजें रजिस्ट्रेशन जालें. आनी इमिजिएट आमच्या सराक फोन मारलो की अशी चलता म्हणल्यार जाल्यार आयजूच करुया, कित्याक डिले करुया नाका म्हणून. सरान सांगलें आपूण 5:30 येता, सगळी तयारी कर म्हणून. त्या प्रमाणे सगळी वेवस्था जाल्ले कडेन आनी वास्को लोकांची एक डिमांड आसलेलो की ही बस आमची अक्कलकोट वचपा जाय म्हणून. त्या प्रमाणे लोकांचो डिमांड आहा त्या प्रमाणे आयज सुरू केल्ली कडेन आहा. आनी आतांच आमच्या मोविन सरान सांगल्या प्रमाणे बाकी कडेन सुद्दां जर अश्यो जर लोकांचो डिमांड आसा आमी ते अवश्य जावं वेलांकणी म्हूण आनी खंयच्या जाल्यार आमी अवश्य ते घालतले. आनी दुसरें म्हटल्यार खूब बरें दिसता की आमच्या सरकारान आमचे चड करून मोविन सरान आमकां 30 बशी ह्यो ओल्ड गोवा आमचे जे फेस्त चलता तांकां आमकां 30 बशी नव्यो करून दिल्यो आमकां. आनी ह्यो आमच्यो 50 बशी, ह्यो 50तल्यो आमच्या आतां एक बस येत आहा. त्या प्रमाणे जे जे कडेन डिमांड आसा थंय आमी ते बशी घालतले. सरकाराचो सदांच आमकां सपोर्ट मेळटा आनी जेन्ना आमी खंयचोय प्रपोजल घेवन येता तेन्ना आमकां ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर म्हणून तसोच मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांचे आमकां सदांच सहकार्य मेळटा. आमी तेंचे देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज ह्या बशीचो सगळ्या भक्तांनी ताचो फायदो करून घेवचो अशें मागता. आनी आज तुमी सगळे ह्या वेळाचेर उपस्थित आहा म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कंदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन हे कॉर्पोरेशना खाला जेन्ना जेन्ना कितेंय म्हणजे प्रवास करपाचो तो टायम येता तेन्ना KTC पयले मुखार आसता. आतां सगळ्यान व्हडले इव्हेंट खंयचे चालू आसा सेंट फ्रांसीस झेवियराचें एक्सपोजिशन, थिंगा आमी बसो दिल्ल्यो आसा. प्रसंग येता तेन्ना कितलेशे प्रसंग येयले पूण एक प्रसंग कोवीड टायमार COVID-19 कोण मुखार आशिल्ले ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट KTC कॉर्पोरेशन बस तेंच्यो बस्यो सगळे कडेन प्लाय जाताले. मॅन मटेरियल सगळें हांव थोडक्यान सांगता. तेच भाशेन आज लोकांची भावना, लोकांची भक्ती बरे भाशेन लोक वचून खंय तरी आपली भक्ती वाडोवपा खातीर अक्कलकोट बस आमकां डायरेक्ट जाय म्हूण कितलेशे वर्सां लोक म्हणजे तेंची मागणी आसली. कोण मुखार सरले, कोण प्रायवेट वालो मुखार सरना, कंदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन मुखार सरले म्हणून आज वास्को टू अक्कलकोट ही बस आज आमी लॉन्च करता. म्हाजे बरोबर आमदारूय आसा, बाब दाजी साळकर, बाब उल्हास तुयेकर, दुसरे आमदार आनी चेअरमॅन KTCचे आसा, बाब खोर्जवेकर MD आसा, बाकी डायरेक्टर आसा, बाकी सगळे जाण कावन्सिलर आसा, बाकी सगळे आहा. कित्याक हे असले काम जेन्ना करता म्हाका दिसता दाखोवन दिता खरें हो सरकार काम करता म्हणून. आतां तें उलयतना म्हाका फुडलेंय सांगपा जाय, एरकोडेनूय आमची लोकांची मागणी आसा आनी एक म्हणल्यार वेलंकनी वचपा बस जाय म्हणटा ती KTC आमकां बस जाय थोडे लोक म्हणटा.
अवश्य हेंय आमी करून दिया, कितें करूया नाका. हिंगाय आमी एक बस घालया, म्हणजे सगळे लोकांक पावता तशें भावने प्रमाणे लोकांक बसीचो सुविधा जी मेळपा जाय ती आमी करून दिवया. फाल्यां कोणी म्हणटले एकदां म्हाका याद आसा, हांवूय ते युवक काँग्रेसान तेन्ना आसतना हांव तिरुपती गेल्लो, बसीनूच गेल्लो. थिंगा सुद्दां जाय जाल्यार म्हणजे जाता तशें आमी घालया. म्हणजे हुंय लोकांची जास्त भावना आसा, लोकांक खरें गरज आहा आनी दुसरो ट्रान्सपोर्ट सारकें कनेक्शन मेळना तें आमी करपा जाय. आनी तेन्ना कदंबा केन्ना हे बाबतींत फाटीं उरपाक ना. ही स्थिती हाडपाक मातशें टायम लागतलो. जशें आमी बस पोर्ट करता म्हणून सांगिल्लें, बस स्टँड आहा तेंय मार्गार आहा. हांव तेजेर घोशणा करपाक सोदना कित्याक तें मार्गार आहा. आय वील कम वीथ फूल डिटेल्स व्हेरी सून. ताका लागून पूण आमी जें सांगता आमी करता. आनी ते दृश्टीन तूं सांगला तशें कदंबा जितले मायज इलेक्ट्रिकल बसीज हाडटले आनी वेन दे आर नॉयजलेस, कांय सावंड दिना आनी वयल्यान एअर कंडिशन, people will prefer that, no? So that is going to be the future of Goa, having maximum electrical vehicles on the road.